फाटल्या सबार पातावन राखोन रावली घडी देवान आमकां फावो केला. जेजू आमचो मोगाली इश्ट आनी सोडूनदार. जेजू आमचो आनी सगळ्या मनशां कुलाचो राय. जेजून आशेली शांती समाधानाचे आनी मोगाचे राज्य विस्तारूंक आपोवणे दिता. युकरिस्ताच्या जेजू विशांत सक्रामेंताच्या विशांत समजणी जोडूंक पयले कुमसार जावन जेजूक शिवंक आमी आत्रेगान राखून आसा. जेजूक शिवली आमी जेजू बरी बगेनपणां वाडूंक बरो फुडार जोडूंक क्रिस्ती बाबोरताक शक्ती जावन जियोंक तुमी सर्व आमचे बसत ह्या मिसा वेळार मागा म्हूण विनंती करता. आमकां जल्म दिवन वाडयल्या आवय बापूय पदर मदून आनी कुटुंबाघरा बसत तशेंच बाबोरताची शिकवण दिवन देतून शिकवण आयच्या दिसाच्या ह्या संभ्रमाक तयार केल्ल्या पाद्राक 2 भयणी आनी शिक्षकांक आमी मागता. आतां आमी 7 जाणां पयले कुंगाराची भुरगीं आमची आवय बापूय तशेंच ह्या बापा संगी पुरुशा वेळार वेदिसशी येता आसतना आमी सगळीं उबी रावन गायन मंडळी सांगाता संतोशान आनी भक्तीन गीत गावन मिसाच्या बलिदानाक भेटोवंक तयार जावया. मोगाच्यानो येदुळूस आमी पळयल्ले आनी समजल्या प्रकार 7 जाणां भुरगीं पयले फावटी जेजूक उंड्या वयनार काळजान घेता आसतना तांच्या बसोत मागोवंक उलो आसा. तांणी संतोशान उपकारी मनान मिसां दिल्ल्यान स्विझल मास्कारेनस, नियोला निल्मा डिसोजा, डॅलन क्रास्टा, विनोय वेगस, विश्मा फ्रँक, जॉयल डिसोजा, ताचो जल्म असो दिवस, जीवन रवी मोंतेरो ह्या 7 जाणां भुरग्यांनी दिवचे अर्ग मीस तांच्या बसोत तांच्या आवय बापाय पोदोन मोदोन कुटुंबादारां बसोत प्रत्येक तरान मागया. सांगात आस वियाना रिशा कुटिनो दुखी सायबीन वाडो जल्मा दिसा खातीर हे मीस अर्गान जावन दिता. सांतोनीच्या मानाक सौम्या सांतोन वाडो, आलिस डिसोजा दुखी सायबीन वाडो जिविताच्या 70व्या वर्सांच्या देण्या बसोत हे मीस अर्गान जावन दिता. मेरी मस्करेन्स चत्म्या बसोत थॉमस मस्करेनस आनी कुटुंब सांजुजे वाडो, एडवर्ड डिसोजा चत्म्या बसोत जोस्पेन डिसोजा सांजुजे वाडो ही मिसाची तेसावा तांचे बसोत मिसान दिल्ल्यांच्या तशेंच आमच्या सुमेसांच्या गरजां बसोत आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमच्या मदें आसात सैरे याजक तांची वळख उपरांत हांव करून दितां. तुमच्या सुमेसांच्या नांवान तांकां तशेंच पयल्या कुंभाराच्या ह्या संभ्रमीक बलिदानाक सैरीं जावन आयिल्ल्या सुमेसांक हांव बरो येवकार मागता. भक्तीन हें बलिदान ह्या भुरग्यां बसोत आमच्या बसोत एकामेका बसोत भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सव्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग
आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, विशेष करून आज पयले फावटी जेजूक एवकारिस्ते रुपी तुमच्या काळजांत सेवंक आयती आसच्या भुरग्यानो आनी भुरग्यांच्या आवय बापायनो कुटुंबादारानो, आज आमी क्रिस्त रायाचें फेस्त करता. 1925 इसवेंत पापा पियूस 11व्यान हें फेस्त संवसाराक पाठयलें. संवसारार पयलें महाझूज फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जाल्लें आनी साबार जण खोट्या राया अधिकाऱ्यां आनी राजकारभाऱ्यांच्या हातांत सलवल्ले आनी संवसारार अदीक दूख आनी खंत बेजाराय आसली. आनी ह्या वेळार खरो राय, खरें रायपण जेजूचें आनी ते संवसाराक भोव गरजेचें म्हणून चिंतून आमच्या पाप साहेबान संवसाराक हें फेस्त पाठयलें. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तोच जेजू आजून आपलें रासपण चलयते आसा. 2000 वर्सां उतरलीं तरी संवसाराच्या हर एक मनशाच्या काळजांत आपलें रायपण तो चलयते आसा. आनी त्याच जेजून आज ह्या 7 जाणां भुरग्यांक विंचलां आनी तो आज म्हणटा, हांव तुमच्याय काळजांत येता. मोगाचें, सेवेचें, कलतेपणाचें राज तो आज तांचें करता. तर भावन आनी भयणीनो, ह्याच रायाक जेजूक भेटूंक आमी आमकां साहित्य करया. आमी पातकी म्हणलें वळखुया. देवा लागचें बक्षान आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तनान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवून सदां संवकार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. Papa, shine,
सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सक्टा सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाकणूंक पावो म्हण आमी प्रार्थितांव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनात. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वचप. इस्रायलाच्यो सगल्यो कुल्यो हेब्रोनान दाविदाशी आयल्यो आनी ताणे मुले आमी तुज्याच हाडा मासाचे सोंपलेल्या दिसांनी शाऊल आमचे राजवटकी चलयतलो. तेन्ना तुवेंच इस्रायेलीतांक झुजाक आपूण व्हेले आनी तांकां पाटी हाडले आनी सरस्परान तुका म्हणलें, तूंच मुजे परजे इस्रायलाचो गवली जातलो, तूंच इस्रायलाचो पुडारी जातलो. देखून इस्रायलाचे सर मालगाडे हेब्रोनान दाविदाशी आयले. दावीद रायान हेब्रोनान सरस्परान हुजीर ताचे कडेन एक करार केलो. देवाचे उतर हे. Servis poraci, gări, bosuia, munta.
कोलेसेगाराक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, उजवाडाच्या राजान आपल्या भक्ताक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे देणे तुमकां फोव केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितेल्यात. ताणें आमकां काळोखाची पदवींतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजान हाड पायल्यात. त्याच ताच्या पुता मारिफात लाभता आमकां सोडोवन म्हणजे पदकांचे बक्षाने. तोच प्रतिरूप आदर्श देवाचे प्रथम जनी संरचनामध्ये ताची ते सर्गींची आणि पृथ्वीची दिसता ती आणि दिसाणातली संरचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली. संरचना जावचे पहिले तो आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वात आसात. तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आराम वा पहिले पोट जीवन जाल्ल्यांचे. देवाची खुशी अशी जाली ताचे ते आपणाची संपूर्णता पिटार करून आसची आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापित कर भूमीच्या आणि अंतराळाच्या संरचना आपणा ते राजी करून घेवची म्हूण. देवाचे उतर हे Servesc तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. शेकी जेजू कुर्सार मरता आसतना लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तांच्या मुखान ताका किणून म्हणटाले, हेरांक ताणें बचाव केले. ओ देवाचो क्रिस्त विसललो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं. शिपाई ताची खेळकुळां करताले. ते ताचे सरशी वचून ताका आंबोट वायन दिवन म्हणटाले, तूं जो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जो देवाचो राय ही उतरां बरोवन गेल्ली. हुमकळायल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तो दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोवंक लागलो, तुका ती शिक्षा पोव जाल्यार आसतना तूं देवाक कांय भियेना वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण हाणें कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास तो बर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचे उतर हे. वखाणी तुका क्रिस्त.
क्रिस्त रायातय मोगाच्या भावानो भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो आनी आज पयले फावटी एवकरिस्ता मुखांतर क्रिस्त रायाक सेवच्या मोगाळ भुरग्यानो आज आमी धरतो संभ्रमता पयल्यान देवस्तुती वर्साच्या अकरेच्या आयतारा क्रिस्त रायाचें फेस्त आचरसिता दुसऱ्यान आमची नेणतुली 7 जाणां भुरगीं पयले फावटी एवकरिस्ता मुखांतर क्रिस्त रायाक आपल्या जिवितांत स्वीकार करतात. राय म्हणटना आमच्या मोतीक येता राज्य रावळेर भांगराचो मुकुट रायाळ दोगलो अधिकार सबार सैनीक आतां तलवार ग्रेस्तकेचो वैभव हे आमी पिंतुरांनी आनी फिल्मांनी पळयलां. चारित्र्यांत वाचतानाय आमकां हेंच पिंतरायता. जायत्या रायांनी आपली राजवट चलयली झुजां अधिकार आनी ताचें आडलतें वर्णयता. आमच्या विटलांत सीमे आरासू म्हणले तुंडुराय आसले. जायती आस्त ग्रेस्तकाय तांच्या थंय आसली आनी ह्या विशयांत जायते दाखले आसात. पूण हे संवसारी राया विशयांत उल्लेख करता. पूण आयची वाचपां आमकां रायपणा विशयांत दुसरेंच पिंतूर आमच्या मुखार दवरता. पयल्या वाचपांत दावीद राया विशयांत उल्लेख केला. तो एक गवळी जावन आसलो. इस्रायल लोकांक राय नातलो. त्या वेळी भोवारी आसल्या रायाक पळोवन त्या इस्रायल परजेकी भोगता आमकां एक राय जाय आनी त्या खातीर देखून ते तवळ नायकत्व जावन आसल्या सामुएला लागीं येतात आनी विचारतात तांकांय एक राय करून दी, देवा कडेन सांग आनी आमकांय हेरांचे बरी आमकांय राय जाय. आनी त्या प्रमाणे सामुएलान देवा कडेन उलयलो आनी देवान सांगलें सावलाक विंचूंक. आनी देव सावलाक राय जावन विंचता. सावल देवाक अविधेय जाल्ल्यान देव ताका तिरस्कार करून गवळी जावन आसल्या दावीद रायाक राय जावन नेमता. तो वळू देव ताचे लागीं बसयता. तुजे संततींतल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवडकी तीर सांबाळटलो. हींच उतरां गब्रियल बोडव्यान मोरयेक संदेश हाडून येतना म्हणली ती. तुका एक पूत जल्मतलो. दाविदाचे राज्यसन सर्वेस्पोर ताका दितलो. ताचे राजवडकेक अंत आसना. सुवार्थेंत जेजूचे रायपणा विशयांत आमी आयकलें आनी जेजूचें रायपण खंयच्या रितीन आसलें. ताचे थंय अधिकार नासली, पदवी नासली, रायाळ वस्तू नासलें. आनी आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता ताचें तें आसलें विणगेपण. दोनी हात आनी पांय कुर्सार खिळाल्यात. माथ्यार कांट्याचो मुकुट. कुर्साच्या तकलेर सुदैवाचो राय म्हणून बरयलेलीं उतरां. ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक थंयसर सैनीक नासले. बगार स्वरांक कुर्सार उमकळयल्लें. आनी एकलो जेजूची केळकुळां करता आनी एकलो जेजू विशयांत बिरमोत पावून तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजी बिरमोत पाव म्हणून उल्लेख करता. आनी ह्या वेळार जेजू ताका सांगता आजच तूं म्हणजे सांगता वैकुंठांत तूं आसतलें. म्हणजे जेजूचें राज ह्या संवसाराचें न्ही, बघा जेजूचें राज सर्गींच्या राजाचें. आनी त्या सर्गींच्या राजांत कितें आसा आनी थंयसर आसा मोग, बोगसाणें, दयाळय, सतनितीचें आनी शांतीचें जावन आसा. आनी त्या राजांत सोजेर नात, त्या राजांत अधिकार ना, त्या राजांत पदवी ना, त्या राजांत ग्रेस्तकाय ना. पूण त्या राजांत आसचें दयाळपण, बोगसाणें, मोग आनी समाधान. हर एकले त्या राजांत एकच सारकें रावचें. देखून आज आमकां हर एकल्याक जेजुराचें फेस्त आचरण करता आसतना आमी हे राज आपणावन आनी त्या राजांत त्या जेजूचा राय जावन आसच्या जेजू सांगता जियोंक आमकां आपोवन दिता. आनी आज आमची 7 जाणां नेणतुलीं भुरगीं आज पयले फावटी तांच्या जिवितांत एवकरिस्तांतल्या जेजू रायाक तीं सेवतात. मोगाळ भुरग्यानो, आज तुमकां वर्त्या संतोशाचो दीस. तुमच्या घरांनी आज जायतीं सैरी आयल्यान गी, मस्त जाण आयल्यान गी. ओके, तुमी धवे वस्तू न्हेसून आज आंजा बरें सोंपतात. वर्तो संतोश आज तुमकां पळोवंक मेळटा. आज दनपारां तुमच्या डॅडी मम्मीन आनी कुटुंबादारांनी हे बरें कार्याक्रम मांडून हाडलां.
आनी सर्व सैऱ्यांक आपयलां आनी व्हडलें पंक्षाणी केलां आनी मांसाचें जेवणी आसा वय गी कितल्या भागाचें मांस केलां 2 गी 3 गी 4 ओके जावं पुरो तुमचो संभ्रम एक संतोष प्रगटचे खातीर हो संभ्रम आसा केला हाका सर्व कितें कारण तुमच्या संतोषाक कारण कोण जावन आसा आज कोण कारण तुमची डॅडी मम्मी गी पाद्र्याब गी सिस्टर गी सैरी गी कोण कारण कोण जेजू जेजू राय आज पयले फावटी तुमच्या काळजांत आनी जिवितांत येता ताका तुमी स्विकार करचे खातीर जायत्या दिसाची तयारी तुमी केल्या जायत्या दिसांनी तुमी अत्रेगूण राखून तुमी आशिल्ल्यात आनी आज जेजू राय तुमच्या काळजांत येता आसतना तुमी ताका पावतो जागो दिवंक आसा आज तुमी कार्या वेळार नामुणचें मांस तुमी खावंक पुरो पूण हांगासर ह्या उंड्या वायना रुपार जेजूचें मांस आनी रगत ते तुमच्या जिवितांतलें एक उत्तीम घडीत तें जावन आसा आज तुमच्या जिवितांत आयल्या जेजूक तुमी केदींच तुमच्या जिवितांतून पयस वचूंक अवकाश दिनाकात जेजू रायाक उंड्या रुपांत काळजांत सेवचो एक विशेष अणभव तुमचो आयच्या दिसा तुमकां आसची ती उर्बा गंभीराय आनी संभ्रम जेजू जिविताचो उंडो म्हणलें सत आमकां प्रगट करता तशेंच मनीस जिविताच्या उंड्या शिवाय जियोंक शिकना म्हणलें स्पश्ट आमकां करता आनी नेपोलियन रायाक ताच्या पयल्या गुमगारा सुदीस ताच्या जिणयेंत विसरूंक नजो जाल्लो आनी स्मरणी दीस म्हणलें तो उगडापें करता साबार सांत सांतिनीच्या जिवितांत तांच्या पयल्या गुमगारा सुदीस शेगुणी जिणी जियोंक प्रेरण दिल्लो दीस तो जावन आसा तर पयल्या गुमगाराचो दीस प्रथम जावन उंड्या रुपार जेजू रायाक स्वागत करचो आनी ताच्या येण्यान जिणी भाग्यवंत करचो दीस तो जावन आसा आनी ह्या मारिफात ही भेट आज तुमच्या जिवितांत जाता आनी ती भेट क्रमेण जावन इश्टा खातीर तुमी बदलूंक जाय आनी जेजूची साळवळ तुमच्या जिवितांत नवेसांव हाडूंक जाय देखून पयले कुमार काणवोवची तुमी दिसपडटे जेजू लागीं मागूंक जाय आनी तुमच्या मागण्यांत जेजू लागीं तुमी उलोवंक जाय कशें तुमच्या फ्रेंड्सा लागीं भोव सळावळीन आनी मोगान तुमी उलयतात गी आनी त्याच प्रमाणे जेजू लागीं तुमी इश्टा भाशेन तुमी उलोवंक जाय आनी दुसरें पवित्र पुस्तक चीज दिवंक आयकूंक जाय आनी तो चीज दिवन वाचूंक तुमी जाय आनी तिसरें वडिलांक तुमी काल जावन जियोंक जाय आनी तशेंच मिसाच्या बलिदानांत भक्तीन तुमी भेटोवंक जाय आनी भक्तीपोणी कुमगारांत मेळोवंक जाय तो व्हड जेजू तुमचो इश्ट जाता आनी आमी ताचे साळवळींत आमी वाडटा मोगाच्यानो जेजूच्या कुडी रक्ताचें काण जेवण पोशीत जाल्ली आमी सुवार्थाची साक्षी जावंक आमकां आपोवणें मेळटा आनी जिविताच्या उण्यांत पोशीत जाल्ली आमी गरजेवंत भाव भयणी थंय जेजूचे मुखामळ देखूंक आमकां आपोवणें दिता जेजूचे मांस आनी रगत आमचे जिविताचें काण जावन सेवल्या उपरांत आमी जिवाळ जावन जियोंक आमी आसा आनी उतरां सांगचें जाल्यार जेजूच्या जिवंतपणाचे साक्षी जावंक आमकां आपोवणें मेळटा आनी हे जिवंतपणाची साक्षी आमी जावन जिये पूण साबार फावटी आमी साक्षींच्या बदलाक आमकांच साक्ष गरज आसा म्हणलें बरी मुक्ता समाजेंत एक सांगणी आसा परबू गेल्यांक पुरा मास लागीं आमकां पुरा मास जाता आनी आमी पुरा मास खाता दाखल्याक मुंडाचें खाता दुकराचें खाता बिपाचें खाता बोकड्याचें खाता आनी खंयचें हेर मास राणाचें मेळ्ळें राणाचें तेंय खाता आमी पूण हांगासर मास खाता मात्र न्ही मास केल्या उपरांतार त्या मनजाची तें लक्षणी आमच्या जिवितांत आमी आपणायता आनी तें लक्षण दाखल्या सांगचें जाल्यार कुंकडाचें मास आमी खाता आनी कुंकाड कितें करता कुंकाड उस्तिता त्याच प्रमाणे आमी हेरांची थंय उस्तूंक आमी प्रयत्न करता आनी कुंकडा बरी हेरांच्यो खबरो हेरांचे विशय आनी कोणाचे हें आसात गरज नासले विशय जाल्यार आमी वचून उस्तिता कित्याक म्हाका गरज ना देखून आमी तें लक्षण आमी आपणायता आनी थोडे फावटी आमी बिपाचें मांस खाता या पाड्याचें मांस खाता आनी थंयसर पाडो कितें करता दोरो उडटा आनी दुसऱ्या इतल्यांतलो वचून सरता आनी त्याच प्रमाणे आमी कितें करता आमी दुसऱ्याच्या इतल्या घेता
आनी शेजारा जावं पुरो ह्या हेरांच्या घरा कितें आसा आनी जावं फ्री घेवच्या वाठारांत कितें जावन आसा थंयसर उठता आमी थंयसर कितें तांचे खोबरो उलयता आनी कितें करता आमकां नाका जालें जाल्यार आमी तांच्या घरा दोरे उडोवन आमी येता आनी थोडे भोवटी थंयसर गायरा बरी आमी हाडटा हेरांकी हाडटा आमच्या नाट्या मुखांतर आमच्या जिविता मुखांतर आनी असलो जावन आसा आमचो स्वभाव आनी तशेंच आमी बकऱ्याचें मांस खाता आनी बकऱ्याचें मांस केल्या बरोबरणे ते सोडे बोटी आमी आमच्या समाजांत जियेत आसतना आमी बुद्दू बरी करता कशें बकरो बुद्दू गी तशेंच आमी बुद्द नातले बरी आमी थंय चलता थोडे बोटी बकरो कशें हाडटा गी त्याच प्रमाणे आमच्या अंकारान आनी एक स्वभावान आमचे म्हणले बरी आमी हेरांक हाडूंक येता आनी तशेंच निमाण जावन आसा आमच्या मोगाचें दुकरा मास आनी दुकरा मास केल्या मारिपात आमी थोडे बोटी दुकर कितें करता खाता आनी लोळटा तें बरें जावं पुरो नितळ आसूं पुरो आनी कितें आसूं पुरो त्याच प्रमाणे आमी इल्लें दुकरा मास खावचें आनी लोळचें आमकां कितें थंयसर समाजेंत जावचें आनी कितें जावं बरें आसा तें आमकां पडून वचना आनी हांगासर वेळार तेंच आमी कितें करता आनी हांगासर आमी कितेंय मास खावंक पुरो पूण मास केल्यार पुरो आमी ताचें लक्षण आमी जिवितांत आपणावचें नाका पूण आज मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी वेर मास खाता तांचें लक्षण आपणायता पूण मोगाच्या हर एका एवकरेस्ताच्या बलिदाना वेळी आमी त्याच जेजूचें मास आनी रगत आमी खाता आनी पियेता पूण जेजूची लक्षणां आमच्या जिवितांत दिसून येतात गी जेजूच्या लक्षणांत आमी दाखयता गी आनी आमचो जेजू थंय माणोभाव दाखोवचे आमी खंयच्या रितीन आमी मुखार सरल्या आनी जेजूचो माणोभाव आमच्या जिवितांत करूंक आमी कितें करता आनी जेजूच्या वाटेर आमी चलता गी कित्याक जेजूच्या लक्षणां आमच्या जिवितांत येवनात ते आमी आज सवाल करूंक जाय आनी तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज ही 7 जाणां भुरगीं आपल्या जिवितांत एवकरेस्ता जेजूक आमी सेवता आसतना हांगासर जमलेलीं आमा सर्वां त्याच जेजू रायाक आमी वळखून घेवन एवकरेस्तांत ताका सेवता आसतना तोच जेजूक म्हज्या काळजांत स्वागत करूंक आनी ताका हर एका दिसा हर एक संदर्भार ताका म्हज्या जिविताचो म्हज्या काळजाचो राय करून आमी घेवंक जाय आनी म्हज्या काळजांत ताणें रास करूंक एक जागो आपणावंक जाय ताणें कितें शिकयलां ताणें खंयची जिणी जियेलां आनी ताची लक्षणां आपणावन आनी त्या प्रमाणे म्हजें जिवीत आमी जिवंक आसा आनी ताच्या करण्या मुखांतर हांव एवकरेस्ता मुखांतर एक साक्ष जावन ह्या समाजेंत हांव जिवंक आसा देखून आमकां आमच्या जिविता मुखांतर आमी म्हज्या उतरां मुखांतर म्हज्या नाट्या मुखांतर म्हज्या बऱ्या शगुणा मुखांतर म्हज्या सेवेच्या माणोभावा मुखांतर म्हज्या बोगसण्या मुखांतर क्रिस्त रायाक आमी आज साक्ष दिवंक प्रयत्न करया आज ही आमची 7 जाणां भुरगीं आपलो संतोष परगटतना संभ्रमता आसतना तांचे सांगत आमी मेतेर जावया बगर आमच्याय त्या पयल्या कुंभाराचो दीस आमी उडास काडया आनी क्रिस्त सारके आमी जावया आनी क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवंक आमी फुडें सरया तोच जेजू आमकां आदार जावनी आनी क्रिस्त रायांत आमी ताची परजन जावन जिवंक फुडें सरया आमेन. उबी रावया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज जेजूक पयले फावटी क्रिस्त प्रसादांत सेवचीं भुरगीं आपल्या हातांत जळती वात दवरून भावार्थाची उसारणी करतात आनी आपणाक कुटुंबांत हांव आवय बापाय तावन दिल्लो हो भावार्थ आपल्या जिणेच्या म्हत्वाच्या दिसा परगटपणी ती उसारतात तांच्या बराबर आमी आमचो भावार्थ सोम्या थंय उसारुया आनी आमच्या जिवितांत तो सदांच जिवो दवरूंक आज आमी एकामेका पासत मागया. एकाच देवाक सतमंता सर्पदेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नामदिसत्या सर्व वस्तूंचो रचना आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सकाळा आदी बापा तावन जल्मला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड नरा देवा तावन चल्लो खरो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैमाचो
ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशां पासून आनी आमचे सोडूने पासून सर्गार्थान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुवारमरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाताका ताका कुर्सार मारलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गा सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतो आनी ताच्या राजवटीक शेवक वाचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तांव निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो हेस पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले सभेक सतमत ना पातकांच्या बक्षना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवन पला आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. उजव्या खुशीच्या स्वरान जेजू लागीं आपणाचें मागणें भेटयलें आनी जेजून ताका सर्ग बसायलो. असल्या भावार्थांत आनी बरोशांत सर्व आमची मागणी आनी ते सवां सर्गींच्या बापा मुखार उबारुया आनी कितें आमकां गरज आसा तें आमी मागून घेवया. तुमची जावा जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सर्गींच्या बापा तुजे रास ह्या संवसारी बांदून हाडूंक वावरूच्या पापा साहेबांचेर बेसावंक घाल. सदीस याजकाक आनी धर्मिकांक जेजूच्या राजाचे साक्षी जावन जियो आदार दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. स्वराज्य की मुखेलेनी अधिकार असो लेखावर तो मोग करिनासतना मोगान अधिकार सोलोक आनी आमचे रास मोगाचे बिडार करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. पयले फावटी जेजूको आज पयले फावटी जेजूको उंड्या रायडार पार सेमच्या 7 जावन भुरग्यांचे प्रत्येक बेसाव होतो. आमी तुजी सदांच जेजू असो मोग करून बरी भुरगीं जावन जियोन फावो करून मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. मोगाळा बापा घाल तुजे बेसांव आमच्या आवय बापेचेर पोदोन मोदोरणीचेर भाव भयणींचेर मनगड्यांचेर तांकां बरी भलायकी दी. तांच्या कश्टावांगटीचो आनी सॅक्रिफिसाचो फळ तांकां लाभे. आमची कुटुंबां मागण्याची आनी देव बिरांतीची मंदिरां कर. आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सर्गींच्या बापा सर भुरग्यांक आनी युवजनांक तुजे थंय आकाशीत कर. वडिलांक कल जावन बरें शिकप आपणावन शेगुणांनी वाडून जिविताचो बरो फुडार जोडूंक तांचे प्रयत्न सुफल कर. वायट सवयीक बाली जायनाशी तांकां राखून व्हर. तांणी चड आनी चड एवकारिस्तांतल्या जेजूचो मोग करून तुज्या आपोवण्याक फालो दिवंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. दयाला बापा पिढे वरवीं प्राय वरवीं आनी विविध रितीच्या समस्या वरवीं कश्टांतल्यांची तुका कूद कर. तांकां बरी भलायकी आनी ससनीकाय दी. एवकरिस्तांतलो
जेजू जावन दी ताचे बोल आनी गटाय तांची सेवा करताल्या तृप्ती आनी समाधान दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा आमकां 7 जाणां भुरग्यांक हो साक्रामेंट घेवंक आयते केल्ल्या विगार बापांक, दोन भयणीक, शिक्षकांक आनी हेर रितींनी कुमक केल्ल्या समेस्तांक तुज्या आशिर्वादां भर. तांकां बरी भलायकी दी. पिरगजींतल्या येवजणाक सेवा दितेल्यांक, दान दितेल्यांक गरज आसती सर देणी फावो कर. आयच्या संभ्रमाक सर रितींनी सेवा दिल्ल्यांक संतोष आनी समाधान लाभय म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाल बापा ह्या पोय जेवणात वांटो घेतल्या येजकांक आनी सर तुज्या भुरग्यांक यंकरिस्ताच्या कृपेन भर. जेजू क्रिस्ताच्या सार्वत्रिक रायपोन समेज मनशांनी वळखून तुज्या राजारी जावंक. जेजू तुय आमचे मोग वाडय. ह्या मिसार आमकां मेळिल्लो देवाचे उतराचे संदेश आमी हेरक्यांनी जेवो. भारताची आनी तुज्या राजाची धैर्याद्रीक साक्षीदारा कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया. विशेष करून आज सबारांची उल्हासाचें कार्य कुटुंबांत हेर जाग्यांनी जातलें आनी सगळें कार्य कितें अवघड सोडून जायनासतना बऱ्या रितीन वचूंक आमी मागया. सर्गींच्या बोदाळ बापा आमी उसारिल्लीं आनी आमच्या काळजां मनांत आसची सर मागणी तूं मानून घे. तुज्या आस्पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. Boy
म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा. हे तुमच्या अंतंतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मायेंत आमच्या नक्या पवित्र बचावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकांचें बक्षाणें जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्याच पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयतांव आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हण आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माकून केलोय सासनाक याजक आमचो आनी एकलोच सुराय सर्व रचनेचो. शांतीची तो निर्मळ बली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटोवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपादली. सगळे रचनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज्य तुजे महिमेक ताणें ओपून दिलें. राज्य सताचें आनी जिविताचें, राज्य नितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकाणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ती थावन आसतना ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमतांव. तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पचोत
समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पसूत आनी सुमेस्त मनशां पसूत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bawarta so good pargatuya. तुझ्या कुर्सावी पुनर्जीवन पोळावर वितुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारां आमची सोडवण कर जे क्रिस्ताचे जय. तुझ्या कुर्सावी पुनर्जीवन पोळावर वितुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारां आमची सोडवण कर जे क्रिस्ताचे जय. बापा आमचे सोडून पसो तुज्या पुतान सुचलेल्या कस्सा मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा सटण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पुसताय तांकां. ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक वतमो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नेक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवे रक्तसाक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसण काडलेल्यांच्या दायसांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सकरा लियो आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यांक आनी मनियारावरी बराबर तुज्या पुतान तुका जोडोवन घेतल्या सगळ्या परजे सांगाती ह्या संवसारांत वटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थ आनी प्रीत मोगान तीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळे बापा, संवसारांत पडलेल्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगातींत ह्या संवसारांत अंतरिल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या माई पासान तुज्या रचान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोश जातल्या म्हणून आमकां बरोवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासनाक.
मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, सुम्यान आमकां मागोवंक शिकयला आनी बापाक उलो मारूंक आमकां आपोवणें दिलां. आज पयले पोटी जेजूक सवल्ल्या ह्या भुरग्यां बराबर आमी सर्गींच्या बापाक जेजूच्या उतरांनी उलो मारया आनी म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे ताका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या आसनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराची पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाची श्रेणी संसाराची पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाची श्रेणी संसाराची पाप करतेले ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सक्कड सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोव ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जिणेन मोलादी बोवा मोली मुक्तो स्वादी बोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी बोवा मोली मुझे खातीर तूं संवसार कायलो मुझ्या पंथा खातीर खुर्सार मेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगाची वेता साथ जालो मुझे खातीर तूं संवसार कायलो मुझ्या पंथा खातीर खुर्सार मेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगाची वेता साथ जालो जेजू म्हज्या काळजांत पेटला तुज्या उंड्या रुपान काळजांत घेऊन फांती उजवाड सेगीचो मुक्तो स्वादी बोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी बोवा मोली मुक्तो स्वादी बोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी बोवा मोली आस्वो सोरो देवून ओशीर करताय उंड्या रुपान येवून भुगतान वयताय पातका काळोख तूं नावडयताय सेगीताय वाटो फुको करताय आस्वो सोरो देवून ओशीर करताय उंड्या रुपान येवून भुगतान वयताय पातका काळोख तूं नावडयताय सेगीताय वाटो मुक्तो करताय जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो उंड्या रुपान काळजांत घेऊन फांती उजवाड सेगीचो मुक्तो स्वादी बोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी बोवा मोली मुक्तो स्वादी बोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी बोवा मोली मोगाला जेजू आम्हा सर्वांच्या काळजांत तूं आयलाय प्रत्येक आमकां 6 जाणां भुरग्यांक पयले पुटी तुका सेवचे बाग फाव केलाय वर्तो संतोष आमकां दिलाय केदे वर्ते बाग सुम्या तुका आमच्या काळजांत सेवचे उतरांनी वर्णूंक जायना तसली उपकारी भोगना आमचे ते उदेल्ल्यान अर्गा जेजू तुका होगला जेजू तुका सुची वंदन तुका आराधन तुका सरमान आनी होबला तुका सम्या जेजू आज आमकां दिल्ली कृपा सदांच आमचे ते सांबाळ तुज्या एकवटांतली पयस सरोंक सोडिनाका पथकांत पडोवंक दिनाका आमच्या काळजांत सदांच राव ताल्ल्यांच्या वेळार आमकां सांडिनाका जेजू तूं आमचो राय जेजू तूं आमकां जाय आमचे जिवीत तुज्या मोगाक आनी सेवेक समर्पितांव तुजे ते एकवटांतल्या आमी समजतानी तुज्या राजेचे उर्बेस्त संदे जैशी कर तुजे राज येवन तुवें केल्ल्या उपकाराक आमी तुका अर्गां दितांव आमचे अर्गां सुती स्विकार कर तुका आमच्या काळजांत घेवन तुजी बरी जावं सम्या आमचे सवे राव संतोषान आनी उल्हासान बरोवन
उपकारी कलसान दिनवाशी मोनान आमचे अर्गागी दयेन स्वीकार कर. अर्गा जिसू तुका होगला जिसू तुका. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, स्वामी जेजू क्रिस्त सकटा सर्वांचो राजा म्हण आमी वळखत हांव आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दबजीक परबे दिसा अमर जिविताचें जेवण कान आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासनीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. संभ्रमीक आशिर्वादाक तुमचे तकल्यो बागायात. सर पदवेदार देव, तुमकां वायट अभिगनांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणें चलूंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावूंक तुमकां फावो जावं. आनी पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बुडुपकार. बसा. फिर्गसगारांक कळोवण्यो. ह्या हप्त्यांत मिसाचें त्या सावासा सोमारा दीस अर्गामीस लायस्टन कियान लसादो बाळक मरीवाडो 5व्या वर्साचो जल्म दिवस. फाल्यां सोमारा 10 वरार जुलियाना वेगस बाळक मरीवाडो तिच्या आत्म्या बसोत मीस. मंगळारा दीस बेनेडिक्ट रोड्रिगसाच्या आत्म्या बसोत इजाबेला पिंटो लुट्स वाडो. अँड्रू पिंटोच्या आत्म्या बसोत प्रीतम पिंटो नित्यादार वाडो. मंगळारा दीस 11:30 वरार पुष्पा मेनेज सांतोन वाडो तिच्या आत्म्याक मीस. बुधवारा दीस दुगेसेबिनीच्या मनाक अर्गा मिस्तेला एलियास डिसोज आनी कुटाम नित्यादार वाडो. फिर्गस जयंत सरिल्ल्या सोर भावां भयणीच्या आत्म्याक शांती मागून फिर्गस गोळीक परिशदेच्या नांवान मिस्तेला विजय पायस फिर्गस उपाध्यक्ष. जोझफ जेराल्ड वासाच्या आत्म्या बसोत ॲश्लिन लास्रादो बाळक मरीवाडो. मातियास मस्करनस आंजेलिन पिंटोच्या आत्म्या बसोत म्युरल मस्करनस फातिमा वाडो. आल्बर्ट डिसोजाच्या आत्म्या बसोत मेरी डिसोजा वेलंकनी वाडो. घरच्या आल्मांक शांती मागून लाजरस डिसोज आनी कुटुंब सारिता वाडो. पुलगोतींतल्या आत्म्यांक शांती मागून जुलियाना लोबो सांतेरेज वाडो. ब्रेस्तारा एडमंड रोड्रिगसाच्या आत्म्याक शांती मागून विन्सेंट रोड्रिगस इत्यादार वाडो. एडवर्ड डिसोजाच्या आत्म्या बसोत प्रिया डिसोजा सांजुजे वाडो. शुक्रारा आसेस डायसाच्या आत्म्याक शांती मागून सेवरिन डिमेल्लो सालोरेज वाडो. 9 वरांचे मीस जॉन गन्साल्विसाच्या आत्म्या बसोत एलिझा गन्साल्विस नित्यादार वाडो. येवच्या सोनवारा सकाळींचे मीस सान कॅथरीन लाबोरे तिच्या मानाक अर्गां जावन सेवरिन डिमेल्लो सालोरेज वाडो. सांजेचे मीस फिर्गस लोकाच्या त्या सावां बसोत त्या वेळार अर्गां मिसां दिल्यान रियोन सुमित लोबो सालोरेस वाडो जल्म दिसा खातीर. रोशन प्रिया डिसोजा सारिता वाडो तांच्या भुरग्याच्या पविस्नानाचो सक्रामेंत घेवच्या संदर्भात अर्गामीस. मॅन्युएल डिसोजाच्या आत्म्या बसोत लविना डिसोजा पवित काळजा वाडो. जस्टिना पायस चार्ल्स मास्करेन्साच्या आत्म्या बसोत सुधा मास्करेनस वामंजूर. जॉन गोन्साल्विसाच्या आत्म्या बसोत एलिझा गोन्साल्विस नित्यादार वाडो. येवच्या 7 वरांचे मीस अर्गां जावन दिलां विनोला मेलिटा डिसोजा दुखीसाहेबीन वाडो जल्मा दिसा खातीर. मागो लोब उपकार मेळ्ळ्या खातीर अर्गां जावन जॉन सुनीता लुईस सांतोन वाडो. सिसिलिया मास्करेनस लॉरेन्स लास्रादोच्या आत्म्या बसोत अलेक्झांडर लास्रादो सालोरेज वाडो. तेरेझा लोबोच्या आत्म्या बसोत विन्सेंट रोड्रिगस आनी कुटुंब सांतेरेज वाडो. ग्रेसी सेबास्टियन तांच्या आत्म्या बसोत जसिंता डिसोजा बाळक मरी वाडो. तेरेझा लोबोच्या आत्म्या बसोत बेनेडिक्टा लिडिया रोड्रिगस सांतेरेज वाडो. लुईस सिस्टर लिनेट डायसाच्या आत्म्याक शांती मागून मिस्तेला लिली डायस पवित काळजा वाडो. तेरेझा लोबो लुसी रोड्रिगसाच्या आत्म्या बसोत सेवरिन क्रास्टा फातिमा वाडो.
रेमंड मार्सेलिन लिली रोड्रिग वेगस आत्म्या बसोत रिटा वेगस आंतोन वाडो जॉन रिटा मार्टिस आत्म्याक शांती मगोन जॉन्सन रश्मी मार्टिस कुलशेकर येवच्या इतर 10 वरांचे मीस अर्गां जावन दिला दुखी साहेबिणीच्या मानाक मेरी डिसोजा वेलांकनी वाडो जेराल्ड वेगस आत्म्या बसोत सेलिन वेगस पोवितोत वाडो लुसी आनी मार्सेल रोड्रिगस आत्म्याक शांती मगोन रवी रोड्रिगस आनी कुटुंब सालोरेस वाडो ही मिसाची तेसावां मिसा वेळार तांच्या बसोत आमी मागता आदल्या इतराची इजमॉल काणीक 12,089 12,089 तुमच्या उदार मोनाचेर देवाचें बेसांव वाचूं पयलो कुमगार मेळिल्ल्या भुरग्यांनी ह्या मिसाची देवस्तुती सिस्टर मारिना तिच्या तरबेतेन मुखेलपणान सोलून व्हेला तांचो उपकार बावुरता तशेंच ह्या देवस्तुतेंत विविध रितींनी कुमो केल्ल्या मागोंक आदार दिल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं येवच्या आयतारा 7 वरांच्या मिसाक देवस्तुती सोलून व्हरतात पवित्रोत्म वाड्यागारा दुसऱ्या मिसाचेर तिरावणेचो साक्रामेंत दिवंक आसतलो देखून येवच्या आयतारा 10 वरांचे मीस तिरावणेची भुरगीं देवस्तुती सोलून व्हरतलीं आज कशें भुरग्यांक 8:30 तावन 9:15 पर्यंत दोतोन आसली येवच्या आयतारा क्रिजमाचो साक्रामेंत 10 वरार आसा देखून 8:30 तावन 9:30 पर्यंत भुरग्यांक दोतोन आसतली उडास दवरा येवच्या आयतारा पयली क्लास तावन 7वी पर्यंत आनी PUC भुरग्यांक दोतोन 8:30 तावन 9:30 पर्यंत 8वी 9वी 10वेच्या भुरग्यांनी क्रिज्म मेळोंक आसच्या भुरग्यांनी 9:30 वरार इगर्जेंतच हजर आसचें गवळी बाप तिरावणेचो साक्रामेंत दिवंक हांगासर 9:30 वरार येतले येवन आयतार क्रिस्तियान्याच्या आद्वेंताच्या काळाचो पयलो आयतार जेजूच्या जल्माच्या परबेक तयारी करचो 4 हप्त्यांचो काळ नवें लितुर्जीक वर्स आमी सुरू करता देखून येवच्या आयतारा तावन आयताराची वाचपां पयलें वर्स आनी साद्या मिसाक दिसपडत्या मिसांक वाचपां दुसरें वर्स आज दनपारां 4 वरार क्रिज्म मेळोंक आसच्या भुरग्यांनी आनी तांच्या वडिलांनी आवय बापायनी इगर्जेंत 4 वरार हजर आसचें 4 वरार तुमकां दोतोर न्हू लितुर्जी अभ्यास आनी कुमसार आसतलीं तिरावणेचो साक्रामेंत कुरपेन तो घेवंक जाय कशें पयलो कुमगार सेवच्या भुरग्यांनी पयलें कुमसार जावन नितळ काळजा मनान कुमगार सेवला हर एक साक्रामेंती आमी नितळ काळजान घेवंक जाय पवी स्नान जावं कुमगार जावं तशेंच येवकारिस्त जावं लग्नाबेस ह्या खंयचोय साक्रामेंत कुरपेन आमी तो घेवंक जाय देखून भुरग्यांनी क्रिज्म मेळोंक आसच्या भुरग्यांनी तांच्या वडिलांनी आज दनपारां 4 वरार इगर्जेंत वेळार हजर आसचें सैरे याजक आसतले 5 वरां भितर सगळें कार्य मुक्त जाता दनपारां कुमगाराच्या कार्यांक वचोंक आसल्यारय तुमकां जाय पुरतो वेळ आसा 4 वरार तुमी इगर्जेक आयल्यार पुरो आज गवळीक परिशदेच्या प्रतिनिधींक विंचून काडूंक पवित्र काळजा वाड्यांत 4 वरार सिप्रियन पिंटोच्या घरा पयलें चुनावण वा विंचोवन उपरांत जमत सालोरेस वाड्यान 4:30 वरार विंचोवन ह्या चुनावण उपरांत जमत डॉमिनिक लिओ पिरेराच्या घरा पवित्रोत्म वाड्यांत 4 वरार जमत आनी उपरांत विंचोवन नातालिया वेगस आरामाने लागीं ह्या तिनी वाड्याचे पवित्र काळजा वाडो सालोरेस वाडो आनी पवित्रोत्म वाडो 18 वर्सां वयल्या सुमेस्तांनी वाड्या जमतेक हजर जावन फावो त्या प्रतिनिधीक विंचून काडूंक सहकार दिवचो येवच्या आयतारा 3:30 वरार नित्यादार वाडो उपरांत सांतोण वाडो सांजुजे आनी उपरांत वेलांकनी वाड्यान विंचोवन आसतली ब्रदर प्रकाशाची रितीर आमच्या इगर्जेंत येवच्या आनी वयल्या सोनवारा आयतारा म्हणजे डिसेंबर 6 तारीख सोनवारा दनपारां 2:30 तावन 6:30 पर्यंत आनी 7 तारखेर आयतारा सकाळीं 9 तावन 1:30 वरां पर्यंत हांगासर आसतली आमच्या फ्रिगजेच्या तशेंच वाड्याच्या लोकांकी आपोवणें आसा व्हड संख्यान ह्या रितींत वांटो घेवन देवाच्या उतराची सकत बळ जोडूंक अत्मी बरेपण जोडूंक उलो दिता रितीर येवच्या आनी वयल्या सोनवारा आयतारा डिसेंबर 6 आनी 7 तारखेर आदल्या आयतारा कळीत केल्ल्या प्रमाणे इगर्जेच्या बायल्यान व्हडल्या फेस्ता संदर्भी इगर्जेच्या वाठाराक दोऱ्याक आनी सिमेस्ट्रीक गरज आसलो पेंट काम जालां वट्टूक पेंटाक जाल्लो खर्च 90 आनी 2000 पेंटाक मोल 92,000 आनी हें आमकां वदाक दिलां अनुप लासरादो बाळक मरीवाडो जीवन टूल स्टेशन ताणें अर्द्या मोलार आमकां हो पेंट दिला तशें म्हणटाना पेंटाक जाल्लो खर्च 46,000 पेंट काडूंक मजुरी नितळाय करूंक मेशिनाचें भाडें उट्टूक 70 आनी 8,290 78,290 अशें पेंटाक जाल्लो वट्टू खर्च 1,24,290 1,24,290
व्हडल्या फेस्ता संदर्भात तुमी दिल्ल्या दानां आनी वंते तावन हो खर्च आमी चलयला. पेंट अर्द्या मोलार रियायतीर वदकसून दिल्या अनुप लसादोक फिरगज कुटुंबातर्फे देव बरें करूं म्हणटाना हें काम बऱ्यान जावच्याक मुखेलपण घेतलेल्या उपाध्यक्ष विजय पायसाक देव बरें करूं. तशेंच फेस्ता संदर्भी वंतिगे आनी दान ह्या पिळजेन दिवन ह्या बऱ्या कामाक फिरगजीच्या बरेपणाक आदार दिल्ल्या सुमेस्तांक परत देव बरें करूं म्हणटा. काजारी जोड्यांक 3 दिसांची रितीर रावोवंकी वेवस्था आसा ह्या वचून येवयेत. ह्या हप्त्यांत म्हणजे नोव्हेंबर 28, 29 आनी 30 3 दीस मुल्की डिवायन केंद्रांत आसा. हाजो विवर फिरगजेच्या वाड्याच्या वॉट्सॲप ग्रुपाचेर धाडला. कोणाक गरज आसा प्रत्येक जाण काजारी जोड्यांत कोणाक गरज आसा तुमी ह्या रितीरेचें बरेंपण जोडूंक हांव उलो दितां. डिसेंबर 12 तारीखेर आमच्या सारिता कन्नड माध्यम इस्कॉलाचो वार्षिक दीस स्कूल डे आमच्या सभाभवनान चलतलो. तुमकां सुमेस्तांक आपोवणें आसा. स्कूल डेच्या खर्चा बाबतीन फिरगजगारांनी तशें आदल्या विद्यार्थ्यांनी उदारमोन दाखोवंक उलो आसा. ह्या संस्थांत फाटल्या 80 आनी 7 वर्सांत ह्या संस्थांत क्रिस्तांव अक्रिस्तांव जायत्या विद्यार्थ्यांनी शिकाप जोडून जिविताचो बरो फुडार जोडिल्लो आसा. स्कूल डे वेळार एक अवकाश आमकां शिकयिल्ल्या फुडार जिवीत दिल्ल्या इस्कॉलांत हें उपकारी मोन दाखोवंक. देखून मुखेल मेस्सीन सिस्टर जॉनेट आनी हेर शिक्षकांनी तुमच्या लागीं आपोवणें दिवन तुमच्या लागीं कुमोक मागतना उदार मोन दिवन तांकां सहकार दिया. आनी आज पयल्या कुमगाराच्या संदर्भार ह्या 7 जाणां भुरग्यांनी पयले बोटी उंड्या वयना रुपार जेजूक आपल्या काळजान सेवला. जमल्या ह्या जाकांतर्फे दोन भयणी आनी ह्या 7 भुरग्यांची वडिलां कुटुंबादारां सैरीं दैरीं फिरगजगारां समेस्तांतर्फे ह्या 7 जाणां भुरग्यांक स्विझल मास्करेनस, नियोला निल्मा डिसोजा, डॅलन क्रास्टा, विनॉय वेगस, विश्मा फ्रँक, जॉयल डिसोजा, जीवन मोंतेरो ह्या 7 जाणां भुरग्यांक हांव उल्हास पाठयतां. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. सबार दिसांत हांव तुमी जेजूक काण घेवंक राखून रावल्यात. आज तुमच्या संतोशाचें कारण पाद्राबान सांगल्या प्रमाणे जेजू आज तो तुमचे थंय आयला. तुमी जेजू समेत एकवटल्यात. वो एकवट सदांच तुमचे थंय उरा जाय आनी जेजूचें व्यक्तित्व तुमचे थंय दिसून ये जाय. जेजूक सेविल्ल्या वरवीं जेजू बरी तुमी जावंक आपोवणें आसा. देखून भुरग्यांनो क्रिस्ती शेगुणांनी बाबार्थान वाडोवन जिवितान बरो फुडार जोडा. तुमच्या कुटुंबांक आमच्या फिरगजेक आनी समाजाक बरें नांव हाडूंक प्रयत्न करा. तुमचे आवय बापाय पोदोन मोदोन वडिलां तुमकां बरी देख दितात, मार्गदर्शन तरबेती दितात, तुमच्या बसोत कश्ट वावून काडतात. वडिलां थंय तुमी उपकारी मनाचे जाय जाय. ह्या संदर्भार ह्या 7 जाणां भुरग्यांक जल्म दिवन वाडोवन पविस्नान दिवन अबळे पयलें कुमसार शुक्रार दीस जाल्यान आनी आज पयलो कुमगार सेवला. हे सकारामेंत घेवंक आवय बापायनी जबाबदारी घेतल्या. ह्या भुरग्यांच्या वाडावळीन तुमी मिनत काडल्या. तुमकांय हांव उल्हास पाठयतां. थॉमस आनी लिली मास्करेनस स्विझर्लंडच्या आवय बापाय, नवीन विमला डिसोजा नियोलाच्या आवय बापाय, सिप्रियन डायना क्रास्टा डॅलनाच्या आवय बापाय, विनोद विक्टर वेगस वायलट सांतमायर विनॉयची आवय बापाय, विन्सेंट फ्रँक सरिता विश्माची आवय बापाय, राकेश आनी जेन्सी डिसोजा जॉयलाची आवय बापाय, राजेश आनी फेल्सी मोंतेरो जीवनच्या आवय बापाय. तुमकां हांव उल्हास पाठयतां. ह्या भुरग्यां थंय तुमची जबाबदारी आनी मुखारी पाळूंक आसा ती पालच्यान सरस्वत देव तुमकां बेसावन दिवं आदार दिवं म्हूण आमचें मागणें आसा. जमल्या ह्या जागांतर्फे समेस्तांतर्फे तुमकां परत ह्या आयच्या संभ्रमाच्या दिसाचे शुभाशय पाठयतां आनी सर्व बरें मागतां. ह्या मिसांत आज 6 भेटवणी केल्या. मीस भेटयला फादर प्रवीण लिओ लसरादो, डॅलन क्रास्टा तांच्या कुटुंबाचो सोयरो, कॅथोलीक शिक्षण मंडळी मंगळूर ह्या बोर्डाचे ते कार्यदर्शी जावन आमच्या DCCच्या जायत्या इस्कॉलांक मार्गदर्शन दितात. तांचो हांव प्रत्येकान उपकार बावडटां आमच्या बसोत मागल्ल्याक. तशेंच 6 भेटवणी केल्या. फादर अमित प्रकाश रोड्रिगस आमच्या सारित आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचो मुखेल मेस्त्री. देवाचें उतर वांटून नियाळ आमचे सवय वांटून बरी शिकोवन आमकां दिल्या. तांचो उपकार बावडटां. देव बरें करूं फादर अमित. तशेंच वेदीर आसात मानादी बाप मार्विन, पालोटायन मेळाचे याजाक बेंगलोर ते आसात, विश्मा फ्रँकाचे बापले कशे आसात तांकां, आनी मानादी बाप सुदीप ते विनॉय वेगस तांच्या वळखीर ते आयिल्ले आसात. नंतूर संदेश प्रतिश्ठानाचे डिरेक्टर ते आसात.
ह्या जाकांक तुमच्या तर्फेन कुटुंबा तर्फेन हांव तांचो उपकार बावडटां. देव बरें करूं तुमकां तशेंच तुमच्या मिसावान सरस्वत देव तुमकां आशिर्वाद दिवं. भुरग्यांक आयच्या दिसा तयारी केल्या सिस्टर मारिना जायत्या वर्सांत हांव 4थ्या क्लासच्या भुरग्यांक ती हर एक आयतारा आनी ऑक्टोबर रजेंत प्रत्येक दोतोन काण घेवन ह्या भुरग्यांक मागणी शिकयता, दोतोन शिकयता, देवाची वळख दिता. आयच्या संभ्रमाक अभ्यास दिवन मस्त वावंट तिणें काडल्या, मस्त वेळ भुरग्यां पासत दिला. ह्या संदर्भात ह्या जागां तर्फेन ह्या भुरग्यां तर्फेन तांच्या आवय बापाय तर्फेन आनी जमल्या समेस्तां तर्फेन सिस्टर मारिनाक देव बरें करूं तुमकां. तुमच्या सेवेक तो सरस्वत देव बरी भलायकी तुमकां दिवं, तुमच्या मिसां वावरांत तुमकां आदार दिवं. तशेंच हांगासर विधी तुमी सजयल्ली आसा सिस्टर मोनिका आनी सिस्टर मारिना, तुमच्या परत देव बरें करूं. भुरग्यांनी तुमच्या आवय बापायनी सिस्टर मारिनाक तुमी मिस जाल्या उपरांत खंडीत जावन थँक्यू सिस्टर म्हणा जाय, तुमचें तें कर्तव्य आसा. आयच्या ह्या संभ्रमाचे फोटोग्राफी केल्ली आसा प्रवीण डिसोजा PDS स्टुडियो, तशेंच विनय डिसोजा आनी विजय डिसोजा केंद्र कम्युनिकेशन सेंटर. आयच्या संभ्रमाचे लायव्ह स्ट्रिमींग ताणें केलां, तुमकां लायव्ह तें पळोवंक मेळटा. तांचो उपकार बावडटां. मिसा वेळार गायन करूंक केल्ल्या गायन मंडळीच्या सान्यांचो उपकार बावडटां. आतां अकरेक एनावन्समेंट जाल्लेंच कोंता बेंतिणेचेर आशिर्वाद घालता हांव आनी उपरांत कुमगाराच्या भुरग्यांनी हांगासर विधी पळोवन लायन करून रावचें, जागो दवरून तांच्या फाटल्यान आवय बापायनी लायनीर रावचें. आमी बेंजार केल्ले कोंत बेंतीन तुमच्या हातांत दिता. तुमी भुरग्यांक न्हेसोवचें जावन संकेत ह्या भुरग्यांच्या आत्मीय वाडावळींत तुमकां जबाबदारी आसा. ह्या भुरग्यांक घरांत मागणें देवबिरांत आयताराच्या दोतोनेक मिसाक धाडना, देवबिरांतेन आनी शगुनांनी वाडोवंक तुमी तुमकां समर्पण दिवचें सुगुर्त जावन तें तुमी न्हेसोवचें. ह्या भुरग्यांनी घरा दिसपट्टें मागणें शिकोवन आज तांकां कितें संतोश जाला, दिसपट्टें तांकां उडास काडी जाय. आवय बापायनी तुवें जेजू कान गेलाय, जेजूचे लागीं आसा, देखून तुवें बरो भुरगो बरें भुरगें जाय जाय म्हूण ह्या भुरग्यांक उडास काडा, प्रोत्साह दिया. आनी प्रत्येक जावन कुटुंबांत आसल्या मालगाड्यांचें बेसांव ह्या भुरग्यांक थंय सदांच आसच्या खातीर मालगाड्यां सोबे बरो संबंद दवरूंक ह्या भुरग्यांक तुमी शिकया म्हूण म्हजो उलो आसा. भुरग्यांक कोण बेंतीर न्हेसयतना आमी मोरयमायेक मानकन गीत गावचें. ताच्या उपरांत कुमगार मेळिल्ल्या भुरग्यांनी तुमच्या आवय बापाय आनी कुटुंबाच्या लागशिल्ल्यांनी बगलेच्या सालाक थंयसर फाटल्यान तुमी वेचें आनी फोटो काडूंक आसल्यार तुमी काडच्यो. समेस्तांक ह्या बलिदानांत संभ्रमान भक्तीन वांटो घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्वराच्या नांवी आमचो आदार आनी रसला सर्गानी संसार. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूक मनशाकडो असो सोडवणदार जावन तुवें संवसारांत धाडलोय. जेजू आमचो राय, आमचो सोडवणदार पातकांतलें सोडोवच्याक आनी सर्गीच्या राजाची सवस्थकाय, संतोष, आनंद, शांती दिवच्याक आपल्या जिवाचें बलिदान कुर्सार ताणें भेटयलें. त्याच बलिदानांत आमी आतां वांटो घेतला. ह्या वेळार तुका आमी अर्घ आनी होगलाप दिता. जेजून रायान आमकां दिल्ल्या सोडवणेंत वांटो दिल्ल्या पासून ही सोडवण निरंतरी बोगच्याक दिसपट्ट्या मागण्यांत प्रत्येक जावन तेर्साच्या भक्तीपणा मुखांतर आमच्या सोडवणेचे मिस्तेर नियाळूंक तुवें फावो केलाय. ही बेंतीण मोरयमायेचें रक्षण कशें आमचेर न्हेसोवंक तुवें फावो केलाय. पयले बोटी क्रिस्त प्रसाद सेवल्या ह्या भुरग्यांचेर हें कोंत आनी ही बेंतीण आमी न्हेसयत आसतना ह्या भुरग्यांचेर आनी तांणी न्हेसच्या ह्या कोंता बेंतीणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. दिसपट्टें सोडवणेचे मिस्तेर नियाळच्या मुखांत मागण्यांत तुका एकवटूंक आनी तुजें तोंड बरेंपण जोडूंक तांचेर तुजें बेसांव घाल. तांचे सवय तूं राव. कुडियात्म्याच्या भलायकेंत आनी शगुनांनी वाडोवन जिवीत असो बरो फुडार जोडूंक तांचे सवय तूं राव. तांच्या आवय बापायचेर कुटुंबाच्या सन्यांचेरूय तुजें बेसांव घाल. हें कोंत आनी बेंतीन जावन दी तुज्या रक्षणेचें, मोगाचें, काकुळतीचें बेसांव ह्या भुरग्यांचेर म्हूण मागता बापा, त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भुरग्यांनी फाटल्यान आवय बापायनी लायन करून मुखार रावचें. आमी मोरयमायेक मान करून गीत गावया. Ampuri mule, astuka bukti murti,
बेगीन कोसोची कुरवीन निवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या जल्मांतली बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवान आमेन.